गोंयांत चोरयांची प्रकरणां खूब वाडपाक लागल्या. फाटले कांय दिसांनी कितल्योश्योच बारीक बारीक चोरयो गोंयांत घडल्या. पूण अशे 2 ठळक अशे मोठ्यो चोरयांची घटना गोंयांत घडल्या त्यो आमी तुमकां आयज सांगता. ह्यो फाटल्या 1-2-3 दिसांनी घडल्या. एक चोरी बुजगांव हांगा जाल्या आनी तातूंत भितर एक बायलेक एक मास्क घाल्ल्या 2 मनशांनी येवन तिका तकलेर कितें तरी मारून तिच्या गळ्यांतलें मंगळसूत्र काडून कॅश घेवन ते गेले. दुसरे चोरये भितर फ्लॅट फोडून फ्लॅटांतले एक 10 लाखांचो भांगराच्यो वस्तू घेवन पळोवन गेले. अशे तरेच्यो 2 मोठ्यो घटना गोंयांत ह्या 2-3 दिसांनी घडल्यो. आनी पयली घटना जी उजगांव जाल्या, पालवाडा म्हणटा थंय एक बायल ती एकटीच आसा हें तांकां खबर आशिल्लें आसतलें कारण तिजो घोव सक्काळीं फांतोडेर उठून नुस्तें हाडपाक वता मडगांव कारण ताचो नुस्त्याचो बिझनस आसा. आनी ती एकटीच आशिल्ली 4 वरांचे सुमार हे घरा भितर घुसले आनी तिका तकलेर कितें तरी मारलें, तिजें तोंड घट्ट धरलें आनी तिच्या गळ्यांतलीं मंगळसूत्र ओडून काडलें. त्या शिवाय तिजे आलमारीन भितर आनीक एक 60,000 सुमार कॅश आशिल्ली थंय. ती चोरांनी काडली. तशेंच आनीक दुसऱ्या रुमा भितर आनीक 15,000 कॅश आशिल्ली. ती तांणी काडली. अशे तरेन टोटल 3 लाखांचें भांगर आनी एक 75,000 कॅश अशे तरेचो माल घेवन हे चोर पसार जाले. आनी ताजे नंतर पोलीस केस जाली, पोलीस आयले, डॉग स्क्वॉड आयले थंय. पूण अजून पर्यंत ह्या चोरांचो अजून थाव लागिल्लो ना. तशेंच दुसरे केसी भितर जी केस घडली ती मेर्से एका फर्स्ट फ्लोराचेर फ्लॅट आसा. तो वयर चडून तांच्यांनी जनेलांतल्यान एंट्री मारली. बेडरुमान वचून तांणी कबड फोडून कबडांत आशिल्ली कितलेशीच बारीक बारीक भांगराच्यो वस्तू आनी इवन सिल्वराच्यो वस्तू काडल्यो. सगळे टोटल वर्थ जाता 10 लाखांचे सुमार भांगर घेवन हो चोर पळो. आनी ही घटना घडली चवथीच्या दुसऱ्या दिसा. आनी त्या चवथीचो ह्या बोवाळाचो फायदो घेवन तांणी हें कर्म केलें. ताजे उपरांत पुलिसांनी सीसीटीव्ही फुटेज चॅक केली आनी तांकां सीसीटीव्ही फुटेजी भितर एक मनीस रातचो सस्पिशियसली भोंवताना दिश्टी पडलो. सो ताजे उपरांत तांकां बायकाचो नंबर मेळ्ळो, बायक मेळ्ळी आनी उपरांत तांकां तो मनीस कोण तो आयडेंटिफाय जालो. ताजें नांव आसा अनंत उर्फ अक्षा मादेश्वर. हो कुडाळचो, मूळ कुडाळ महाराष्ट्राचो. पूण तो सद्याक मेर्से रावता. सो ताका तांच्यांनी धरलो. ताचे धरले उपरांत ताणें थोडें इन्वेस्टिगेशन केलें आनी एक सिस्टम आसा इंटर ऑपरेबल क्रिमिनल जस्टीस सिस्टम ICJS. थंय सगळ्या क्रिमिनलांचो मनशांचो रिकॉर्ड आसता. कितले हाजे पयलीं तांचो जर बॅकग्रावंड चॅक करपाक जाय जाल्यार तातूंत भितर तांकां कळ्ळें की हो मनीस हो सामको सराईत चोर, खापो चोर. ताज्या नांवाचेर कितल्योश्योच अश्यो हाज्यो हावज ब्रेकींग, थॅफ्ट आनी ह्यो केसी लागिल्ल्यो आसा. आनी 4 केसी ताजे कुडाळ गांवांनूच आसा. त्या भायर ताणें गोंयानूय केसी केल्ल्यो आसा, कांय क्रायम्स केल्ले आसा. आनी इतलेंच न्ही जाल्यार तो हाजे पयलीं कनविक्टूय जाल्लो. सो तरी आसतना तो परत सुटलो आनी परत ताणें हें चोरी करपाक सुरू केली. अशे तरेचे हे प्रोफेशनल चोर गोंयांत येवप आनी ह्यो अश्यो तरेच्यो क्रायम्स करप ही खरें म्हणजे सामकी हुस्को करपा सारकी गोश्ट आसा. पुलिसांनी ही क्रायम डिटेक्ट केली ही बरी गोश्ट. पूण ती बुजगांवची क्रायम जी जाल्या आनी ते मास्क घालून जे कोण चोर आयले आनी त्या बायलेक एकटी बायलेक तेंच्यांनी अशें धमकावन आनी अशें मारून जे कितें घेवन गेले आनी अशे तरेचे क्रिमिनल्स अशे फ्री उरप हें सामकें डेंजरस. हाजे खातीर पुलिसांनी जाता तितले बेगीन ह्या चोरांक धरपाची गरज आसा.